नमस्कार. सिटी चॅनलाच्या वतीन जी म्हालगडे नावाची कार्यावळ चलता, ह्या कार्यावळीक आज आमचे मदीं आसात काणकोणचो एक आवाज आणि गोवा फॉरवर्डाचो एक लिडर म्हणून जाका वळखता तो म्हटल्यार विकास भगत. विकास बाब, सगळ्यान पयलो प्रश्न तुमकां विचारता की तुम्ही सध्या काणकोण तालुक्यान एक यंग लिडर, जरी तुम्ही खूप फाटी वर्सांनी काम जरी केल्लें आसत जाल्यार तुमकां एक आज वेगळ्या तरेन लोक पळयतात, वेगळो एक लिडर आसा किंवा वेगळ्या तरेन चिंतपी अशी तुमची सध्या वळख आसा. कारण आज पर्यंत तुम्ही काणकोणच्या वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर सामके बेधडक म्हणटा तशें कांय स्टेटमेंट केला, आवाज काडला किंवा रस्त्यार सुद्दां देवला. ह्या सगळ्या पार्श्वभूमीक धरून सद्याक एक पयलो प्रश्न तुमकां विचारता की जेन्ना गेली विधानसभा आशिल्ली आणि ह्या विधानसभेच्या वेळाचेर तुम्ही सगळे सारखे सक्रिय जाल्ले आणि गोवा फॉरवर्ड आणि त्याच बरोबर काँग्रेस दोन्ही पक्ष एकठांय जाले आणि तुम्ही थंयसर इलेक्शनाक देंवपाचो प्लॅन केल्लो. पूण इलेक्शनाक निमाणें देंवता आसतना हो कॅन्डिडेट म्हणून तुमचो म्हणून तुम्ही काँग्रेसीक हें दिलें आणि सद्या आतां परत येवपाचें आसा तें इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें. म्हणजे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आता तुमची कितें तशी तयारी बीन कितें चल्ली आसा काय कितें? सुरवातेक देविदास बाब 2022 आमी आमचो कॅन्डिडेट म्हणून प्रशांत नायकाक ऑलरेडी लॉन्च केल्लो. त्याच बरोबर आमी पार्टीचें ऑफिस स्थापन केल्लें आनीक एलायन्स जावचें, गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीचें एलायन्स जावचें ही जनभावना आसली लोकां मदीं. आनी साहजीक आमी एलायन्सा कडेन हो आमचो सीटूय मागलो की काणकोण आमकां सीट दिवचो म्हणून. सुरवातेक आमचें बार्गेनींग चलतालें 5 सिटां मेरेन, मागीर तें आमकां 3 सिटां मेळ्ळें. आमकां 3 सिटी भितर फातोर्डा आसलो, एक मयें आनीक मांद्रे मेळ्ळो. काणकोण मतदारसंघ मेळ्ळो ना. म्हणटकीर साहजीक युतीचो धर्म पाळपाक जाय म्हणून आमी त्या वेळाचेर जे काँग्रेस कॅन्डिडेट जनार्दन भंडारीक तिकेट दिली त्या कॅन्डिडेटाच्या खातीर आमी काम केलें. हांव आसत, प्रशांत नायक आसा आनी आमची पुराय गोवा फॉरवर्डाची जी टीम आमी तयार केल्ली काणकोण मतदारसंघा भितर, त्या पुराय टिमीन आमी काँग्रेसी खातीर काम केलें. आतां तूं दुसरो प्रश्न केला की आमी तयारी करतले काय कितें. आतां निश्चित जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा. जिल्हा पंचायती इलेक्शन काणकोणा भितर 2 आसा, म्हणजे पैंगीण एक आनीक श्रीस्थळचो एक. आमची तयारी त्या माध्यमांतल्यान चालू आसा आनी आमी निश्चित ह्या वेळार दोनूय सिटां गोवा फॉरवर्ड लडोवपाचो आमचो यत्न आसा आनी आमी त्या पद्दतीन आमी पावलांय मारतात. सद्याक तुम्ही आता गोवा फॉरवर्डाचे एक सक्रिय नेते म्हणून काम करताच आणि जेन्ना तुम्ही एखादा मुद्दो उलयता आणि ज्या पद्दतीन तुम्ही उलयता दिसता की तुम्ही सामके एक तितूक अभ्यासपूर्ण अशें उलयता. त्या वेळाचेर असो जो पॉलिटिकल हो विशय तुम्ही स्वताक जावन अभ्यास केल्लो काय कितें, किंवा पॉलिटिकल अशें तुम्ही शिक्षण बीन कितें घेतलां काय कितें? ना, कशें आसा की म्हजे 12वी जाले उपरांत फर्स्ट इयर हांवें मल्लिकार्जून कॉलेजीक केलें. त्या वेळाचेर हांवें अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदे भितर हांव सक्रिय कार्यकर्तो म्हणून काम करतालो. वेगवेगळी जबाबदारी म्हाका अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेच्या काळार मेळ्ळी. म्हाका ती सगळी हांवें जबाबदारी पार पाडल्यो. ताजे उपरांत ग्रॅज्युएशन जाले उपरांत हांव M.Com करून गोवा युनिवर्सिटीन गेलो. तेजे नंतर गोंया भितर पयली निवडणूक जाली 2002 जी म्हजे खातीर पयली निवडणूक आली, कारण म्हाका पयली फावटी मतदान आयिल्लें आनी हांवें सक्रियपणान भारतीय जनता पक्षा खातीर काम केलां. तुमकां याद आसतलें की तें त्या वेळाचेर आतां छापून येतात त्या वेळाचेर तें हाती नांवां बरोवपा पडटालीं वोटरां आयडीची. ती बरोवपा धरून, ती पोस्टर लावपा धरून, खंय भाशण करपा धरून, खुर्ची लावपाच्यो, खुर्ची काडपाचें, हें सगळें काम हांवें भारतीय जनता पक्षा खातीर केलां. 2002 आसत, 2007 आसत, 12 आसत, 17 आसत, ह्यो सगळ्यो निवडणूक हांवें काम केलां एक कार्यकर्तो म्हणून. म्हणजे साहजीक कांय तें शिकपाक खूब मेळ्ळें भारतीय जनता पक्षा कडच्यान, जावं किंबहुना अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदे कडच्यान खूब शिकपाक मेळ्ळें. ताणे कडेन एक आवड निर्माण जाली राजकारणां म्हणून. म्हणजे तें राजकारणाक हांवें येवचो अशें ठरयलें. ताजें म्हणल्यार कारण कितें आशिल्लें? काय तुम्ही नकळत म्हणटा तशें की सोशल वर्क करता करता नकळत पावले काय पर्पजली किंवा चल राजकारणाक येवपाक जाय, अमकें काम करपाक जाय, अमक्यो गजाल्यो जाग्यार पडपाक जाय, अशें कितें विशय आसता? ना, तशें कांय नासलें की अखिल भारतीय विद्यार्थीचें काम करतना सामाजीक जेन्ना दिसतालें की ते सांगताले, उलयताले, तेन्ना कळटा की आमी ह्या गोंयाक जल्मात आयला, आमचें कर्तव्य आसा गोंयचे खातीर कितें तरी करप. त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक विद्यार्थी चळवळींतल्यान काम केलें. ताजे नंतर BJP खातीरय काम केलें. आवड निर्माण जालें सत तेतून हांव गुंफत गेलो, भितर भितर मातसो वचत रावलो आनी आवड निर्माण जालें आनी आतां म्हाजी तो आवडटो विशय जाला.
अखिल भारतीय परिषद म्हणजे ABVPंतल्यान सुरवात जाली ती मागीर BJP कडेन कनेक्टेड जाली आणि सद्या आतां BJPचें सरकार आणि पूण तुमी गोवा फॉरवर्ड आसा हे कशें कितें कशा की जेन्ना आम्ही BJP घाल्ले त्या वेळाचे काय तत्व असले त्या वेळाचेर पक्ष पार्टी विथ डिफरन्स म्हणटाले वाजपेयीचे काय काव्यपंथी म्हाका आवडचे म्हणजे काव्यपंथी आसात क्या हार में क्या जीत में कंचित नहीं भयभीत से कर्तव्य पद पर जो भी मिला ये भी सही वो भी सही हार नहीं मानूंगा वो कुछ भी वरदान नहीं मांगूंगा ह्यो वाजपेयीच्यो कविता आयकले उपरांत म्हाका दिसतालो की हो भारतीय जनता पक्ष कितें तरी करपाक फुडें चल्ला आनी हालीं दिसांनी मागीर 19 निवडणुके नंतर मागीर पळयलें की ह्या पक्षा भितर जें कितें आमी सोदताले आनी ज्या खातीर आमी ज्या पक्षान जॉइन जाल्लो तो पक्ष हो न्ही म्हणटकीर मागीर असो एक पक्ष म्हाका गोंया भितर दिसलो की आनी एक गजाल मुद्दम तुका नोंद करपाक सोदना की विजय जेन्ना सत्तेर आसलो म्हणजे गोवा फॉरवर्ड सत्तेर आहा तेन्ना हांव गोवा फॉरवर्डाक जॉइन जालो ना हांव गोवा फॉरवर्डाक जॉइन जाला 2021 जेन्ना तांकां सत्ते भायर आसले म्हाका दिसलें गोंयकारपणाचें जी पळय तो उलयता आनीक खंय तरी एक गोंयकारपण जागी जावपा खातीर एक रिजनल पार्टीक जॉइन जावची जेणे करून गोंयचें हित राखपी एक असो पक्ष गोंया भितर आसपाक जाय ताचे खातीर हांव गोवा फॉरवर्डाक गेलो आनी साहजीक कांय तत्व पडलीं आनी तसोच तातूंत भितरूच रावलो मदीक तुमी काँग्रेसीक कार्य केलें म्हणटा खरी गजाल काय फट गजाली ना काँग्रेसी खातीर 2022 आमी काम केलां पयर 24 खातीर आमी काम केलां काँग्रेसी खातीर काम केलां हांवें म्हणजे 22 निवडणूक ते आजपर्यंत आमी काँग्रेसी खातीरच काम केलां काँग्रेस BJP आणि गोवा फॉरवर्ड याचे तिनिक्याचे मोटो किंवा तिनिक्या भितर वेगळेपण तुमकां कितें जाणवलें ना पळय BJPची ही नॅशनल पार्टी आनी काँग्रेस ही नॅशनल पार्टी काँग्रेस हो एलायन्स आमी एलायन्साचो पार्ट म्हणून आमी काँग्रेसी खातीर काम केलां पण म्हजें आतां म्हाका दिसता म्हाका गोंयकारपण गोंयकारांच्याच म्हणजे गोंयचे खातीर कितें तरी करचें अशी पार्टी गोंया भितर आसा जी गोंयकाराची पार्टी जण एकल्याक दिसपाक लागला म्हणून गोवा फॉरवर्ड आसा आमी भारतीय जनता पक्षा कडेन म्हाजें नातें आतां कांयच ना आनी काँग्रेस ही नॅशनल पार्टी जाल्यार आनी एलायन्साचो जर म्हणून आमी काँग्रेसी बरोबर आसले आमी काँग्रेसी जॉइन जाले ना न्ही आतां तुमी जशी वाजपेयीची कविता म्हटली की हार जीत आनी सगळ्यो गजाली कितें जरी आसत जाल्यार फायनली आमी आमचें कर्तव्य म्हणून काम करप म्हणजे BJP साकून काम करता तुमी काँग्रेसीक काम केलें आनी आतां तुमी गोवा फॉरवर्डाक काम करता म्हणजे हातूंतल्यान तुमचे भितर कितें वेगळ्या तरेन जाणविकाय तयार जाली किंवा हातूंत भितरल्या सगळ्या प्रवासांतल्यान तूं कितें शिकलो किंवा कसो तुजो प्रवास कितें आशिल्लो ना हांवें एक ह्या प्रवासांतल्यान निश्चित एक गजाल बरी शिकलो की लिडर बरे आसपाक जाय खंयच्याय पार्टी खातीर आसत ते BJP खातीर आसत काँग्रेसी खातीर आसत आनी आमच्या गोवा फॉरवर्ड लिडर जर बरो आसलो आनी लिडराक एक विजन आसपाक जाय गोंयचे खातीर कितें तरी करपाचें आपल्या गोंयकारा खातीर करपाचें तितून एक गजाल शिकलो की विजया सारको लिडर आमी तरी आतां मनोहर पर्रीकरा नंतर जर एक लिडर पळयला जाका विजनरी लिडर म्हणून आमी पळयतात तो म्हाका भावलो विजय सरदेसाय जेणे कडेन हांव लागींच्यान हांवें काम करतना म्हाका आवडटा की हाजी सुत्रां हाज्या हातीन गोंयची सुत्रां मुखावेल्या येणाऱ्या काळान मेळपाकच जाय जाल्यार गोंय खंय तरी मुखार वतलें तुम्ही सांगलें की विजय हो गोवा फॉरवर्डाचो ताजी लिडरशीप म्हणजे काणकोणाकूय तुमी तशें पळोवपाक गेल्यार खुबशे लिडर पळयलेच आणि जेन्ना तुमी पॉलिटिकली हितून आयले आनी तुमी ज्या तरेन विचार करता जाल्यार हेजे फाटलोय कांय लिडराचो इतिहास किंवा तांचें कार्य हेवूय लेखाजोगा म्हणटा तशें किंवा कोणाचें बरें कोण कसो कार्य करत आसा किंवा काणकोणच्या विजना खातीर कोणालें कशें कितें कार्य म्हणजे काणकोणचो खंयचो लिडर चड तुमकां भावलो असो तुमकां दिसता पळय हांवें तिनूय लिडरां खातीर काम केलां जे माजी आमदार आसा म्हणजे आमदार आसा आतां आसा तो आमदार विजयबाई खातीर हांवें काम केलां 2002 निवडणूक 2007 आनी 2017 तवडकरा खातीर हांवें 2007 केलां मदीं एक बाय इलेक्शन जालें मागीर 2007-2012 खातीर काम केलां आनी इजदोर फेर्नांडीसा खातीर हांवें 2005 जो बाय इलेक्शन म्हणजे काँग्रेसी रिजायन जावन BJP भितर आयलो तेन्ना आमी परतका बुथाचेर आमची जबाबदारी दिली त्या वेळाचेर काम केलां तूं जर म्हाका विचारत एक बरो गूण आनी एक वायट गूण असो जर म्हाका जर तूं विचारत जाल्यार निश्चित हांव सांगता विजय बाई जो आसा म्हणजे विजय पै खोत आसा ताचो बरो गूण कितें की तो म्हणजे सूड राजकारण करपाचो ताचो हेतू ना मागीर निवळ मनाचो गोल्डन हार्ट आसलो मनीस तो सारको बरो भांगराळो मनीस हो ताचो बरो गूण पण ताजे भितर आळशीपण आसात काम करपा नाका एक ऑर्गनायजेशना भितर काम करून मागीर आमी म्हणटात ताका कश्ट करून आपूण तें सीट जिखून हाडटलो किंवा खूब प्रयत्न करता सीट जिखून हाडटलो अशी ताजे कडेन ना
वेरेज जर तूं म्हाका जर तवडकरा बाबतींत विचार, सभापती बाबतींत विचार जाल्यार ताजे कडेन एक बरो गूण म्हणजे तो ऑर्गनायजेशना बिलीव करता, हार्डवर्क आसा आनी एक प्रयत्न शेवट पर्यंत सोडना, ताजो तो एक बरो गूण. आनी वायट गूण म्हळ्यार एक सुडाचें राजकारण करप पळय तें ताजे कडेन खूब. आनी दुसरें म्हळ्यार एखाद्या मनशान जर वचून ताका कितें सांगलें तुका अमूक अमूक मनीस अशें म्हणटा जाल्यार तो इन्स्टंट ताजेर रिएक्ट जाता, म्हणजे स्पॉन्टेनियस रिएक्शन ताजे बाबतींत आनी तो तें बिलीव करता ताणें सांगलें तें. आनी इजदोर फ्रेंडान दिसा बाबतींत म्हाका वायट गूण जर तर म्हाका विचारत जाल्यार की पक्ष बदलूचो, म्हणजे एका पक्षान स्थिर ना, ह्या पक्षान त्या पक्षान वचप, त्या पक्षांतल्यान त्या तातूंतल्यान एक गजाल ताका सत्ता जाय, खंयच्याय जर पक्षांना ताका सत्ता जाय. हो तेगेलो वायट गूण. आनी बरो गूण जर ताका म्हाका जर म्हणत जाल्यार तो एक बरो लिडर. खंयच्याच ऑफिसरांक फोन करून जावं एखादें काम जर हातीन घेतलें जाल्यार फाटीं लागून काम करपाची ताचे कडेन ती शक्ती आसा आनी तो प्रामाणीकपणान तें काम करता. हे तिनिक्याच्यो तुमी बऱ्यो गजाल्यो आनी एक नेगेटीव अश्यो गजाली पळयल्यो, म्हणजे सगळ्यांची एक वेगवेगळो तुमी आपल्या पद्दतीन हें केलो, परिचय केल्लो आसात. एकंदरीत आमी काणकोण ह्या भागान जर पळयलें जाल्यार काणकोणच्या विकासा खातीर खऱ्या अर्थान सामको डेडिकेट किंवा सामको सक्रीय किंवा चड तकली घालून काम करपी असो तुका कोण दिसता हातूंत मदलो? तसो काम करपी जर ह्या तिगांच्या बद्दल जर म्हाका सिलेक्ट करपाक दिलें जाल्यार इजदोरा कडेन तें विजन आसलें काम करपाचें, तकली घालून सामकें फॉलोअप करून. कारण ताका तें सगळें काम करपाचें हें तें सगळें आसलें. कारण आमी जर 2 एग्जांपल जर घेयत विजया बाबतींत जाल्यार एक बस स्टँड तुमी पळयलो आसतलो, जावं हॉस्पिटलाचें, अशें कितलेशेच कामां ताणें केलात. आनी तो कितें खोलायेन वचून अभ्यास करून काम करपाचो तागे तो स्वभाव. पूण कशें आसता की सत्ता मेळ्ळी ना आनीक मागीरच्या काळांत तो निवडूनय आयलो ना. काणकोण जर पळयलें आजुनूय सुद्दां एका सायडीन म्हणटा की मुखार वयता, काणकोणाक टॅलंट आसा, केन्ना केन्ना म्हणटा काणकोण एक कलाकाराची काण, अशे खुबशे एंगलांतल्यान काणकोणाक पळयता. पूण काणकोणाच्या उदरगतीच्या बाबतीन सद्याक तुमचे विचार कितें आसा? म्हणजे खऱ्या अर्थान बदलत्या काळानुसार जी काणकोणची उदरगत जावपाक जाय ती जाता काय जायना, काय ती स्लो आसा, काय फक्त फॉर्मेलिटी म्हणून आमकां कांय कांय गजाली दिसता? देविदास बाब पळय, हांव आतां हो तुवें म्हाका जो प्रश्न विचारलो पळय म्हाका खरेंच ह्या प्रश्नाचें उत्तर मुद्दम दिवपाक जाय. पळय काणकोणाक आमी म्हणटात उदक जें आमकां हक्क मेळपाक जाय. काणकोणच्या वाठारां म्हणजे गांवडोंगरी खोतीगांव आसत किंवा श्रीस्थळ चापोली चापोली आसत, गुळे आसत, थंय लोकांक अजुनूय उदक मेळना. दिसता डॅम, आतां गांवणी डॅम जावन कितलो तेंप जालो, आमच्या लोकांक उदक मेळ्ळें ना. लायटीची जर बाबतींत म्हणत जाल्यार सिजनाच्या काळार जे टुरिजम बेल्टाक जे काम करता तांकां लायट सारकी मेळना, ती फ्लक्च्युएट जाल्ली आसता, येता वता. ज्या प्रमाणे ट्रान्सफॉर्मर जाले, ज्या प्रमाणे सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार जावपाक जालो लायटीच्या बाबतींत तो जालो ना. आनीक उदरगत खंय जाला, अजुनूय हॉस्पिटलाचो प्रश्न अजुनूय तसोच आसा, सुटना हॉस्पिटलाचो प्रश्न. बाकीच्या बाबतींत काणकोणाक जवळ जवळ 100 भुरगे वर्साक पास आवट जातात ग्रॅज्युएट जावन, त्या भुरग्यांक खंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. म्हणजे एम्प्लॉयमेंटा खातीर जें आमी काम करपाक जाल्लें तें केन्ना केलें ना. इंडस्ट्री जी आमी काणकोणाक हाडपाक सोदताले, जी इंडस्ट्री नॉन पॉलिटीक इंडस्ट्री कितें ती अजुनूय काणकोणाक पावली ना न्ही. मग काणकोणाचो उदरगत जाला आमी खंयच्या अर्थान म्हणप? उदरगत काणकोणा म्हाका तरी दिसना काणकोणाक उदरगत जालो म्हणून. काणकोणा जी म्हणजे उदकाचो प्रश्न अजून सुटना, जावं हॉस्पिटलाचो प्रश्न सुटना, लायटीचो प्रॉपर प्रश्न अजुनूय आमचो सुटलो ना, भुरग्याच्या एम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न सुटलो ना, इंडस्ट्री जी जाय आसली ती काणकोणाक ती मेळना. काणकोणची उदरगत खंय म्हाका दिसना, म्हाका खंयच दिसना. ज्या पद्दतीन काणकोण जें पळय एक पद्दतीन मुखार वचपाक जाय तें वचना. इन्फ्रास्ट्रक्चर सुद्दां काणकोणाक ना. फॉर एग्जाम्पल STP प्लांट जो जाय आसलो काणकोणाक गरजेन जालो, कारण आमी टुरिजम बेल्टार रावतात, तो जालो ना. तो तुजो फातोर्डा मतदारसंघा पळय, मडगांव आसा, आतां कुडचडे मतदारसंघा भितर काम चालू आसा. काणकोणाक खरी गरज आसली न्ही. आनी अशेंय न्ही देविदास बाब की काणकोण सत्तेर उरलें ना अशें ना. 12 ते 17 काणकोण सत्तेर उरलें, मंत्रीपद मेळ्ळें आमकां. 17 ते 19 फक्त 2 वर्सां जर आमी सोडलो हाजो काळ ऑपोजिशन, जाल्यार 19 परत तो काँग्रेसीन BJP आयलो, काँग्रेसींतल्यान परत आमी सत्तेर उरले उपसभापती. आनी आयज आमी सभापती आसात. सत्तेर आसून सुद्दां जर उदरगत जायना जाल्यार उदरगत केन्ना जातली? हो म्हजो प्रश्न लोकांक आसा. सत्तेर आसूनय जर आमी काणकोणची जी उदरगत जावपाक जाय ती जायना जाल्यार उदरगत जातली केन्ना?
जेन्ना उदरगत जायना किंवा अशे मुद्दे आसता त्या वेळाचेर काणकोणाक तरी इतिहास आसा की जेन्ना जेन्ना अशे प्रश्न तयार जाता किंवा एखादी समस्या सुटावी करपाक जाय जाल्यार त्या वेळाचेर काणकोणकार रस्त्यार देवल्या आणि ह्या अशा सिच्युएशनाक सुद्दां तुमी तुमच्या कारकिर्दीक तुमी सुद्दां बऱ्याचशा मुद्द्याचेर आवाज उठयला पूण जेन्ना एक मुद्द्याचेर आवाज उठयलो तो मुद्दो बरोसो आवाज जालोय बीन मागीर तो खंय तरी अर्द्याकूच सोडून दिल्ल्या भशेन जालो म्हणजे तो आवाज तुमी कंटिन्यू आजून दिसना आतां तर सद्या तसो दिसपाक जाय तसो दिसना कारण हॉस्पिटलाचो विशय आजून सुटना फायर ब्रिगेड बाजारांतली व्हरून रानाक गायला 2 दीस उलयले मागीर पत्तोच ना आनी खंयचो विशय आसा अशे कितलेशे विशय आसा जे ज्या तरेन सुरवातेक आवाज जाले पूण तो कंटिन्यू उरलोच ना आनी तुमी आवाज करताले आनी आयज तुमी त्या आवाजाच्या लेवलाचेर दिसना हांव मानून घेता कशें आसतना आमी विरोधक म्हणून जे काम करपाक जाय तो आमी खंय तरी कमी पडटात निश्चित उदाहरणाक तुका हांव एक सांगता आमी हांगा भाटपायचे रस्ते जाले नात म्हणून आमी थंय ऑफिसरां वचून जाप विचारली मातसो बोवाळ केलो म्हणून आमचेर केस घातली केस अजुनूय चालू आसा दुसरो हॉस्पिटलाचो विशय सातत्यान विशय मांडलो आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष भोवमानी विजय सरदेसायन हो गोंयच्या विधानसभेच्या पटलार मांडलो थंय आवाज केलो तो सुटाव करता म्हणटा थंयचे त्या आमचे मंत्री आसले ताणें उत्तरूय दिलें सुटलो ना फायर ब्रिगेडीचो हो जो प्रश्न आसा जो आमी येणाऱ्या आमच्या विधानसभेक आतां 21 दिसाची एसेंब्ली सेशनां मेळटलें काय कितें तें खबर ना पण हांवें तो प्रश्न मांडपाक लायिल्लो आतां 1 दिसाचें कसो काडटलो तो म्हाका खबर ना पण आमी आवाज केलो पण शेवटाक कशें आसतना आवाज पण कितलो वेळ करप आनी जो मरे रिस्पॉन्स लोकां कडच्यान जाय आसलो ते रिस्पॉन्स मेळना एक हें हांव सदांच हें करता आनी जे मनीस लास्ट टायम इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ले कळ्ळें तुका कॉन्टेस्ट केले त्या मनशाची जबाबदारी जाता न्हू ते जर मनीस जर रस्त्यार देवले आमी बी रस्त्यार देवले की राजकारण येता तेन्ना पळोवया पूण हो विशय घेवन बशें म्हण तसो रिस्पॉन्स तांचे कडच्यानूय आयलो ना आनीक हांव तुज्या मताक सामको सहमत आसा की विरोधी पक्षाचे म्हणून आमी जो आवाज करपाक जाय आसलो तितलो आवाज जालो ना आनी तो कंटिन्युटी उरली ना हें मानून घेता हांव आतां तुमी ज्या गोवा फॉरवर्ड ह्या पक्षाक आसा बरेचशे जाण म्हणटा की गोवा फॉरवर्डाच्या पक्षा तर्फे एसेंब्लीक जो विजय भाई आसा तो आवाज काडटा काणकोणाक तुमी आपल्या पद्दतीन विशय उलयतालेच जाल्यार हो आवाज जो आसा तो बरो बुलंद जावचो किंवा काणकोणाक एक तशें पक्षाचें सक्रीय नेटवर्क जावचें अशा तरेन तुमच्या पक्षाचें ग्रासरूट लेवलाचें काम चालू आसा काय कितें जाल्यार तें कितपत चालू आसा आनी ह्या कामाचो येणाऱ्या इलेक्शन पर्यंत कितें इफेक्ट जातलो काय कितें एक आमचें काम पक्षाचें काम जें आसा संघटनेचें काम तें चालू आसा आनी कांय दिसां भितर म्हणजे बाय एंड ऑफ दीस मंथ आमी आमची हें एंटायर काणकोण ब्लॉक आमी डिक्लेअर करतले पक्षाचें फूल फ्लॅज ऑफीस आमी सद्या ऑफीस चालू आसा पूण फूल फ्लॅज ऑफीस आमी चालू करतले पक्ष संघटना म्हणून आमचें काम चालू आसाच त्याच बरोबर काणकोणचे वेगवेगळे विशय जे विधानसभेक काडपाक जाय ते विधानसभेक काडपाक आमी आमच्या अध्यक्षाक लायतले म्हणजे आमचे फातोडेचे आमदाराक विजय सरदेसाक लायतले त्याच बरोबर जे विशय काणकोणाक घेवन आमी बसपाक जाय निश्चित आमी घेवन बसतले आमचें काम त्या हातूंतल्यान चालूय आसा 2027 पर्यंत आमी सगळे विशय जे लोकांनी घेवपाक जाय ते तितले विशय आमी लावन धरतले आनी एक विशय आसा जो विशय तसो तुमकां संबंदीत ना पूण काणकोणा सामको संबंदीत आसा आनी तो विशय म्हटल्यार की आसा की सद्याक काणकोणाक जवळ जवळ म्हाका 30% इतले ट्रायबल लोक आसा आनी ट्रायबल कम्युनिटीचे भरपूर विशय आसा आनी ट्रायबल्स कम्युनिटी आसा पळय एक विशय लावन धरता तो म्हळ्यार रिजर्वेशन जाय म्हणून पॉलिटिकल रिजर्वेशन आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळे उपरांत त्या कम्युनिटीचे विशय कितल्या प्रमाणात सुट्टले अशें तुका दिसता कारण इतल्या खातीर हो प्रश्न विचारता की काणकोण तालुक्याचो जर विचार केलो जाल्यार 1962 ते टील आज पर्यंत जो इतलो कार्यकाळ आसा सुमार 70-75 वर्सांचो कार्यकाळ आसा ह्या कार्यकाळाक जवळ जवळ अर्द्या परस चड काळ राजकारण किंवा सत्ता ही आदिवासीच्या मनशान आसा सुरवातेक वासुपायक आशिल्लो ताज्या पयलीं जिवा गांवकार आशिल्लो आनी आतां एट प्रेजेंट रमेश तवडकर आसा ह्या हाचेर तुमचें मत कितें पळय एक तुका याद आसा काय की ती खबर ना की एसटीक रिजर्वेशन मेळचें म्हणून विधानसभेक आवाज करपी आमचोच पक्षाचो आसलो विजय सरदेसाय हाणें आवाज केल्लो आनी हांव सदांच आमच्या पक्षाचें म्हणा जे अधिकार जे हक्काचे आहा ते तुमचे बापायचे कोण कांय दिना सरकार तांचे हक्क मागतात ते हक्क मेळपाकच जाय
पूण अनलकीली म्हणी आमी की तुमचे म्हणजे एस.टी. भाव आमचे सत्तेर आसून सुद्दां एस.टी. भाव आमचे सत्तेर आसून सुद्दां जर हे प्रश्न सुटनात जाल्यार मागीर केन्ना सुट्टले? आतां सुटपाक जाले सगळे प्रश्न. पूण रिजर्वेशन जर जालो जाल्यार सामकी बरी गजाल. हो जो आमी म्हणटा सरकारान बजेट पास केल्लें की अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय. अंत्योदय म्हळ्यार कितें? समाजाचो शेवटचो घटक. समाजाचो शेवटचो घटक म्हळ्यार कोण? हो आमचो आदिवासी भाव. तो अजुनूय ह्या सगळ्या हितूंतल्यान वंचीत आसा. ग्रामोदय म्हळ्यार एका ग्रामांतल्यान सर्वोदय हें फक्त सरकारान एक स्लोगन म्हण केला काय कितें? जाल्यार त्या प्रमाणे सरकाराचें काम जावपाक जाय आसलें. जे प्रश्न सुटपाक जाय आसले एस.टी. भावांचे आमचे ते सुटनात. हेजी सारकी दुर्दैव दुसरें कांयच ना. आनी ते सुद्दां कितें सत्तेर आसून सभापती सारक्या एक उच्च पदाचेर आसून सुद्दां सभापती म्हाका दिसता खंय तरी हेची फाटल्यान कारणां तुमकां कितें कितें दिसता? तुमी कितें एनालिसीस केला काय कितें? कारण तुमी एक आतां सद्या जोडुका विरोधी पक्षाचे लिडर टायप आनी त्या लेवलाचे असल्या कारणान वेगवेगळे कारणां तुमी सोदपाक जाय. कारण फाल्यां तुमी राजकारणाक त्या कम्युनिटी कडेन वयतले त्या वेळाचेर तुमी कशे विशय मांडपा खातीर कितें तरी रिसर्च केल्लें आसतलें न्हू? हांव सांगता आतां आफ्टर बीजेपी हायेस्ट एस.टी. भाव जर कोणा बरोबर आसा जाल्यार ते गोवा फॉरवर्डा बरोबर आसा आयचे घडयेक. कित्याक दोनी इलेक्शनाक आमी 22 आनी 24 इलेक्शनाक आसा आमचे एस.टी. भाव बरें काम करतात थंय. आनी कशें आसता की आमचो म्हाका दिसता सभापती धाम आनी उत्सव आदी मदीं घुस्पोन आसा. ताका दिसता की लोकोत्सव केले आनी श्रमधाम केले म्हणून सगळे विशय सुट्टले म्हणून. ना, हे मुळावे प्रश्न जे तूं आतां पळय कितें सांगता ते मुळावे प्रश्न ते सुटोवपाचें खरें म्हळ्यार दायित्व आसलें. तेजी एक जबाबदारी आसली. पण त्या जबाबदारी कडच्यान म्हाका दिसता खंय तरी पयस वताच दिसता. पूण निश्चित हे प्रश्न जे घेतले लोकां मेरेन वतले हे सगळे प्रश्न आमी मांडटलेच. आनी आतां जितली असेंब्ली सेशन जातली त्या वेळाचेर हे सगळे प्रश्न आमी मांडटले. हे मांडटलेच. आदिवासी भावांचो हक्क तांकां मेळपाक जाय. तांच्या हक्काचें तें न तुमच्या बापायचें, तेंच्या हक्काचें तांकां मेळपाकच जाय. हें म्हजो मत आसा आनी आमच्या पक्षाचेंय मत तेंच आसा. अशे डेव्हलपमेंटाचे विशय किंवा प्रॉब्लेमाचे विशय म्हणजे फिजिकली किंवा स्ट्रक्चर अशा तरेचे विशय आसात. त्याच बरोबर कांय मानसीक लेवलाचे विशय काणकोणाक घडले. उदाहरणार्थ बरोचसो धार्मीक तणाव सामको बरोच इतलो गंभीर विशय जालो की सामकोच म्हळ्यार सामकोच एक मुस्लीम कम्युनिटी एक सामके दुस्मान काय कितें किंवा टेररिस्ट काय कितें अशा तरेचें सिच्युएशन क्रिएट जालें. आनी अशे जेन्ना विशय येता त्या वेळाचेर मोस्टली तुमचो स्टेटमेंट वाचतालो. पूण ह्या विशया कडेन तुमी सामके सायलंट रावले. कित्याक सायलंट रावले? जाल्यार तुमची भुमिका कितें आसा सद्याक? ना, कशें ना देविदास बाब, हो जो विशय तुवें मांडला बरोबर. आनी म्हाका खुबश्या लोकांनी फोन करून विचारलें की सगळे विशयांचेर तूं उलयता जाल्यार ह्या विशयाचेर तूं कित्याक उलयना? पूण ह्या विशयाची भुमिका आमचे पार्टीचे वरिश्ठ नेता मोहनदास लोलयेकारांनी वारंवार उलयल्ले. तांचें स्टेटमेंट आयलो. पूण म्हजो स्टेटमेंट इतल्या खातीर आयलो ना की मागीर परत तो दुस्वास निर्माण जावपाक नाका आसलो म्हणून हांवें मातशी एक शाणेपणाची भुमिका घेतली आनी मातसो हांव उगरो. कारण म्हणजे कितें म्हणटा उज्या हानीक पेट्रोल घालप हे बरोबर न्हू म्हणून हांव ओगी रावलो. कारण हांव आयजूय सांगता ह्या माध्यमांत मुद्दम सांगता जें कितें त्या दीस घडलें आनी जें कितें मुसलमानाचेर जें कितें उलयलें तें बरोबर न्ही. हांव तेजो निशेध करतां. तें चुकीचेंच. एखाद्या विशिश्ट एका कम्युनिटी आमी टार्गेट करपाक शकनात. हो देश बाबासाहेब आंबेडकर, भीमराव आंबेडकरान संविधानान आमकां बांदून दिला आनी ह्या संविधाना भितर सगळ्या धर्माच्या लोकांक तितलोच अधिकार आसा जितलो एक आमकां आसा. सगळ्यांक अधिकार सामान्य आसा, सामान्य अधिकार आसा. आनी अशें एक विशिश्ट हें करप आनी हें घालपाक जायना ताणें तें घालपाक जायना हें बरोबर ना. आमी कोणाचेर बंधन घालपाक शकनात. धर्माच्या नांवान जें कितें चल्लां, हांव नाम लायता, हांव हातीचो दोर घालता, तसो तांच्यांनी टोपी घालप किंबहुना बुरखो घालप हो तांचो धर्माचो हें तो तांकां आमी आडोवपाक शकनात. आनी जो स्टेटमेंट केलो तो एकदम चुकीचो. त्या स्टेटमेंटाक कथेय म्हजें समर्थन ना. जे काणकोणाक तुमी लिडर म्हटले की विजयदूर फर्नांडीस आसा ताणें पक्ष बदलेचो विशय केलो. विजय पै खोत आसा तो म्हणटा सुशेगाद आसा. म्हणजे लास्ट टायमार खंय तरी पिक्चराक येता आनी मागीर इलेक्शनाक देंवता. रमेश तवडकर आसा आपले पद्दतीन काम करतात. पूण लास्ट टायम तागेलो एक लाकडाचोय विशय आयलो. हे कॉन्ट्रोवर्सी विशयांतल्यान नेमके लोकांनी कितें चिंतूंक जाय आनी लोकांनी कशी कितें भुमिका घेवपा जाय अशें तुमकां दिसता? पळय, आमी लाकडाचो विशय मोठो गाजलो आनी ल्हान धरलो. लाकडाचो विशयाक कशें आसा, म्हाका तूं श्रमधामांतल्यान घर बांदून दिता बरोबर. जाल्यार श्रमधामान लाकूड चोरून हाडून सरकाराक चोरून हाडून तें लाकूड म्हज्या घरा घालनाका तूं.
ते हांवें सांगलां ना तुका घर बांदून चोरून हाडून बांदून म्हणून तो विशय घातलो आमी ल्हानय धरलो त्या वेळाचेर सभापतीन सांगलें की आपूण आमचे डिफमेशन केस घालता म्हणून अजून म्हाका पत्र आयली ना फुडारा येत जाल्यार पळोवया तेणें घालपाक जाय आसलें तें पूण ह्या हेतूंतल्यान सगळ्यांतल्यान पळयता की परत तेच कित्याक देविदास भाव परत तेच कित्याक नवीन विचारांचो नवीन संकल्प केल्लो नवीन आशा आकांक्षा दाखोवपी असो लिडर कित्याक ना काणकोणाक निवडून येयनायो असो लिडर कित्याक आमी लोकांनी ताका कित्याक मत मारनाय असो एक लिडर येवपाक जाय म्हाका दिसता परत घुवन तेच कित्याक ह्या मताक हांव सहमत ना परत तेच ना काय नवीन कोण तरी जावपाक जाय आनी नवीन भुरगो नवीन विचार घेवन नवीन आशा आकांक्षा आनी काणकोण मुखार व्हरपाच्या दृश्टींतल्यान काम करपी भुरगो जाय आता तुम्ही नवीन मनशाचो शोधाचो विशय काढलो सद्याक तुमचो पक्ष कितलीशीं वर्सां काम करता काणकोणाक तरी काम करता तुम्ही तर सक्रीय आसा म्हणजे तुम्ही नवीन तसो मनीस येणाऱ्या इलेक्शना खातीर तयार केला काय कितें काय तुम्ही पिक्चरां येवपाक सोदता काय कितें ना देविदास बाबू कशें आसा की पक्ष आतां आमची संघटना जें काम चालू आसा संघटनात्मक आमची पक्ष सत्तेर येवप चड गरजेचो आनी पक्षान समज एखादी जबाबदारी आमचेर दिली एखादें बाबा हें आतां तुवें काम करपाक जाय ह्या कामा खातीर तूं मुखार वचपाक जाय जाल्यार जी जबाबदारी दिता ती घेवपाची म्हजी तयारी आसा मनाची तयारी आसा शेवटाक पक्ष ठरयतलो कितें जावपाक जाय आनी कितें जावपा नाका तें पक्षाची भुमिका ती तुम्ही पक्षा खातीर इतले सक्रीय आसा सोशल गजाली खातीर सक्रीय आसा तरी पूण तुमी एका सायडीन बिझनेसा कडेन म्हणजे टुरिजम सेक्टरा कडेन कनेक्टेड आसा ह्या वर्साक एक असो एक सामको मोहल तयार जालो की टुरिजम खुबशें कमी जालें दर वर्साक नवीन वर्सा खातीर इतलो क्रावड दिश्टी पडटालो ह्या वर्साक काणकोणाक तरी खूब कमी जालो म्हणून अशें सगळेच जाण म्हणटा हो क्रावड कमी कित्याक जालो तेचे फाटलें कारणां कितें आसूं शकतलें एक तर गार्बेजीक लागून ट्युरिस्ट फाट परतिता म्हणटा बुरशेपण जाता म्हणटा हो मुद्दो कितपत खरें आसा आनी तुमकां आनी कितें दिसता टुरिजम हें सकयल देवपा फाटलें कारण कितें पळय ज्या पद्दतीन इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपाक जालो तो अजुनूय जालो ना हांव काणकोणचेंच उलयतां काणकोण आमी आतां पोळ्या तें खोलापऱ्या काणकोण तालुक्याचें उलयलें जायत कितलो GSTच्या नांवान कितलो कोट्यावधी रुपया आमी भरतात कोट्यावधी जर एक एवरेज केलें जाल्यार कोट्यावधी सरकार इन रिटर्न आमकां कितें दिता आमच्या स्टेक होल्डरांक कितें दिता आमकां प्रॉपर रस्ते नात गार्बेज सारकी ना गार्बेज आमचे काणकोणा मेजर इशू म्हणटा तो गार्बेज आमी व्हरून थंय घालतात डंप करतात आतां कुडचड्या सारक्या व्हडलो प्लांट आसा ते मागतात गार्बेज पण आमी अपयशी ठरतात की ही जी गार्बेज आसा ती तेमचे मेरेन पावोवपाक आमचे डोर टू डोर कलेक्शन सारकें जायना गार्बेज हो इशू आसाच त्याच बरोबर सरकारान जी पळय टॅक्स लायलात ज्यो फॅसिलिटी सरकारान आमकां दिवपाक जाय आसल्यो त्यो सरकारा कडच्यान आमकां अजुनूय मेळ्ळ्यो नाय आनीक फॉरेनर न येवपाक खास करून आमच्या हांगा की मोपा साकून एअरपोर्टा वयल्यान हांगा पावपाक जवळ जवळ 4 तास लागतात आनी टॅक्सी जी आसा ती 5 ते 6 हजार पयशे घेतात म्हणजे फ्लायटान येवप सवाय पडटा पण टॅक्सी करप म्हारग पडटा तांकां अशा वेळाचेर तो मनीस हांगा कसो पावतलो आनी गोंयाक खुबशीं कारणां आसा जेटी करून फॉरेनरान ह्या वर्सा फाट फिरयली 100% टुरिजम सेक्टर 20 ते 25% ह्या वर्साक सामको देंवला तो कोणी सांगतलो तुका आनी सरकारान ताजेर अभ्यास करचो आमी कितें करपाक जाय आनी कसो वाडोवपाक जाय तो तुम्ही हे सगळें करता आसतना एक NGO भितर काम करताले गोंयकार म्हणून आनी तुमी गार्बेजीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर काम करताले आनी जेन्ना एखादो मनीस प्रॅक्टिकल विशयाक काम करता त्या वेळाचेर ताका ताज्यो नेगेटीव आनी पॉझिटीव गजाल्यो जाणीव जाता म्हणजे गार्बेजीचो विशय आतां काणकोणाक जर पळयलो खुबशे कडेन आमकां गार्बेज दिश्टी पडटा जाल्यार कित्याक लागून हो प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता कारण तुमी ग्रासरूट लेवलाचेर कामूय केल्लें आसा हो सेटअप जाग्यार पडूंक शकता काय कितें तुका हांव देविदास बाब सांगता 2दा आमी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट सामको निवळ केल्लो 2दा सामको क्लीन करून दिल्लो हांच्यान सांबाळपाक जालो ना मागीर आमी तांकां एक प्रपोजल दिलें की हो प्लांट आसा तो आमकां दियात म्हणजे डोर टू डोर कलेक्शन आनी प्लांट आमच्या हातीन दियात आमी सगळें करतात तुमी जें टेंडर दिता आतां समज 1 कोट्याचें जाल्यार आमकां 80 लाख दियात आमी करतात पूण तेमी आमकां दिलो ना आनी खंयच्याच हांव स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड करता खंयच्याच कावन्सिलराक गार्बेज हो इशू असो दिसना इन्क्लुडींग अवर MLA आमच्या आमदाराक दिसना गार्बेज हो इशू दिसना ताका ते समजना गार्बेज म्हळ्यार कितें गार्बेजा मुळे कितें जाता ताजो परिणाम टुरिजमाचेर कितें जाता ताजो परिणाम आमच्या हेल्थाचेर कितें जाता ताजो परिणाम सैमाचेर कितें जाता न्हू तें पडोनच गेलें ना गार्बेज म्हळ्यार इशू असो तांकां दिसत ना म्हणून आमी स्वताक 2 आमचे NGO आसा फ्रेंड्स ऑफ काणकोण आनी गोंयकार म्हणून दोनूय NGOतल्यान आमी रोड सायड आमी क्लिनींग करतात एक
दुसरें हांव म्युन्सिपाल्टीचेंच उलयतां. म्युन्सिपाल्टी जुडिक्शना भितर कितलेशे रोड सायड आमी क्लिनींग करता. आमी तांकां सांगलें की एक बजेट आसा, सर्टन बजेट रोड सायड क्लिनिंगाक दवरपा जाय न्हू. तुमी जेन्ना पळय आपलो बजेट पास करतात तेन्ना रोड सायड क्लिनिंगाक तांचो अजुनूय प्रोविजन ना रोड सायड क्लिनींग करपाचें. आनी तांकां कोण परत परत सांगतलो. मागीर ते सिरियस नाय म्हणून हें कळटा हातूंतल्यान. ते सिरियस नात. ह्यो सगळ्यो गजाली मुखार व्हरता आसतना काणकोणाक लास्ट टायम एक मोठो विशय जालो ऑनलायन सेक्स रॅकेटाचो. आनी बरोसो तो बोवाळ खूब वाडलो. आनीक हो वाडटा आसतना दुसरी गजाल जर आमी पळयले जाल्यार काणकोणा एक सायडीन जितले कॉलेजीस आसा, हाय सेकंडरी सगळ्या हातूंतल्यान जो यूथ शिकता आनी शिकून जेन्ना मुखार वयर सरता आनी त्या वेळाचेर तांकां जॉबाचोय विशय येता, अनएम्प्लॉयमेंट जाता आनी मागीर बेकारी लागून मागीर खुबशे नाका ते गजाली घडटा. म्हणजे हो विशय तडीक कितल्या प्रमाणान जाग्यार पडला असो दिसता की काय एम्प्लॉयमेंटाचो विशय आनीक प्रॉब्लेम क्रिएट करतलो काय दिसता काय कितें तुमकां? तो सेक्स रॅकेटाचो विशय म्हाका दिसता शुभम कुमार पंतान कितें तरी घेतलेलो तो. मागीर ती वेबसायट कितें बंद जाली. पूण कोणाकय धरप बिरप हें जालें ना. म्हाका दिसता तो कसो कितें ते वेबसायटीचेर आयलें तें म्हाका खबर ना. ताजेर हांवें खोलायेन पळयलें बीन म्हणजे विशयांक गेलोय ना. दुसरो एम्प्लॉयमेंटाचो न्हू. आयज पावोळ्यांक टुरिजम हें आसा, टुरिजम आसा म्हणून कितलेशेच भुरगे जे कॉलेजींतल्यान शिकतात ते डायरेक्टली हांगा येतात. तो मागीर रूम बॉय आसत, रिसेप्शनिस्ट आसत, एकावंटंट आसत किंवा वेटर आसत, शेक चलोवपी आसत, कितलेशे भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळटा. हीच इंडस्ट्री, टुरिजम इंडस्ट्री जर आमी प्रॉपर बऱ्या पद्दतीन जर बसोन सगळ्यांनी जर अभ्यास करून एक रोड मॅप केलो टुरिजम इंडस्ट्रीचो जाल्यार खुबशे अनएम्प्लॉयमेंटाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. एक दुसरो आमकां नॉन पॉल्युटींग एक इंडस्ट्री श्रीस्थळ आयली जाल्यार कितलेशेच एम्प्लॉयमेंट तयार जावपाक शकता. त्या दृश्टींतल्यान काम करपाक जाय आनी एक इच्छाशक्ती आसपाक जाय. ती इच्छाशक्ती म्हाका दिसता स्थानीक आमदारा कडच्यान म्हाका दिसना. सध्या अशे वेगवेगळे खुबशे विशय आसा. तुमी हेच फाटी बऱ्याचशा विशयाचेर आवाज उठयताले. जरी आतां कांय प्रमाणान कमी जर जाले जाल्यार सद्याक आतां भारतीय जनता पक्षाचे म्हणजे BJPचे आसा तांचे पक्षाचें इलेक्शन सुरू जाल्या. पक्षाचे जे प्रतिनिधी निवडपाक लागले आनी आतां साकून खंय विधानसभेक कार्यरत जातले जाल्यार तुमी एज अ सोशली किंवा तुमच्या पक्षाचे म्हणून तशें कितें आतां एक्टिवली जातलें काय कितें काणकोणच्या वेगळ्या विशयाक हेजे फुडें तरी आतां परत कंटिन्यू आवाज सुरू जातलो काय कितें? ना डेफिनेटली आमी ऑर्गनायजेशना हात घातला. आमी आमचे ब्लॉक तयार करतलो, डिक्लेअरय करतले, आमी ऑफिस फूल फ्लॅश करता आनी आमी सामाजीक विशय, लोकांले विशय ह्या मुखार मांडटले आनी घेवन मुखार वतले. ते इलेक्शना करता, ते इलेक्शना खातीर करता. आमी तेजे खातीर करता. इलेक्शन जावपा खातीर न्हू पूण लोकांले विशय सुटपा खातीर आमी आमचो निश्चित हो प्रयत्न आसतलो आनी गोवा फॉरवर्ड येणाऱ्या कांय दिसां भितर तुका सक्रीयपणान काम करपी दिसतले आनी आमची एक बरी टीम तयार जातली. सद्याक काणकोणचो आमदार आनी आमचो सभापती सांगता की 2027 हे एक एड्युकेशनल हब जातलें आनी 30 म्हळ्यार तरी सामकें सगळ्यो फॅसिलिटी आसतल्यो म्हणून. तुमी काणकोण कशें आसचें अशें पळयता? पळय तो बरें आपल्याला एक ब्रह्मा जगता कित्याक तेजें प्रमाण दिता तुका. ताणें आमकां सांगलें की आपूण वायनाडा भितर अमकें घर बांदून दिता, 200 कार्यकर्ते व्हेले ताणें वायनाडा व्हेले जाली थिंगा घरां. पण तो कितें स्टेटमेंट करता तुमी सिरियसली घेवप काय ना घेवप हो तुमचो प्रश्न आसा. म्हाका तरी दिसना. हब करता जाल्यार मुळावी सुविधा तयार कर. हालच्यान सुविधा तयार केल्या जाल्यार एक 5 वर्सान तुका तें हब दिश्टी पडटलें जाल्यार तें ताजेर आसप काय रडप असो एक एकदां म्हाका प्रश्न येता की तो कितें उलयता मुद्दम पळयात थंय. तो सांगता लोकोत्सवात 3 लाख लोक येयले. अरे हांचे पक्षाचे 4 लाख मेंबर जाले नाय. हेंचे पक्ष BJPच्या पक्षाचे 4 लाख मेंबर जाता. पक्षाचो प्रत्येक मेंबर जरी येयलो जाल्यार तेगे ते 3 लाख जायना. आनी तो कितें उलयता म्हाका खबर ना. तो कितें उलयता तें हब जावपाक शकता आनी तशें स्वप्न पळोवप बरें पूण तें स्वप्न साकार करपा खातीर तशें पावलांय मारपाक जाय. सद्याक तुमी इतले सक्रिय आसा, तुमी आवाज काडटलो अशें हांव पॉझिटीव धरतां. आनीक सद्या आतां तरी विधानसभेच्या इलेक्शनाक 2 वर्सां आसा पूण तेज्या पयलीं इलेक्शन येता तें म्हटल्यार ZPचें इलेक्शन येता. ह्या ZPच्या इलेक्शनाक तरी तुमचो कॅन्डिडेट तुमी उबो करतले काय कितें? हांवें पयलीं सांगलां हांव डेफिनेटली ह्या वेळार ZPच्या इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड ही पार्टी आसतली. आमचे कॅन्डिडेट दोनी हातूंत भितर मतदारसंघा भितर आमी घालतले आनी आमी सक्रीयपणान दोनी कॅन्डिडेट निवडून हाडपाचो आमचो यत्न आसतलो. थँक्यू आनीक देव बरें करूं विकास बाब. तुमी आयज बऱ्या रितीन सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो दिले आनी बऱ्या रितीन भासाभास जाली. बरेचशे विशय आमी उलयले आनी बरीचशी म्हायती आयिल्ली. आनीक सिटी चॅनलाच्या वतीन ह्या म्हालगड्या कार्यावळीक आयज आमचे वांगडा जे विकास बाब आशिल्ले तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी पळयत रावात अशेंच म्हालगडे ही कार्यावळ.